भागिवून पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, आतां तुमचे मदें आसलेल्या वडिलांक ही बूद दिता. हांवूय वडील आनी क्रिस्ताच्या कोश्टांचो साक्षी आनी दिश्टी पडचे आसा ते मोहिमेंत म्हाकाय वांटो मेळटलो. देवान तुमचे आदीन केलां त्या हिंडाचे गवंडी जायात, ताची राखण करात, बेश्टो कायदो म्हूण न्हय पूण आपखुशेन देवाक जाय त्या प्रमाणे. मेले जोडीचे आशेन न्हय पूण काळजाचे हुरबेन. तुमचे आदीन आसलेल्यांचे जबरदस्तेन अधिकार चलोव नाकात, पूण तुमच्या हिंडाचे नमुने जायात. आनी जेन्ना मुखेल गवंडी दिश्टी पडटलो तेन्ना बिगडना तसले मोहिमेचो तुमकां मुकूट मेळटलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. म्हजो गवंडी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवंडी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितळ व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बोळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर कोटाय. जबाब. म्हजो गवंडी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता. काळक्या खोंडांतूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंके घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखण करून धीर दिताय. जबाब. म्हजो गवंडी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पतात, पळयतात, तोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दोमदोमीत तेल वारयलें. खुशालकायेन मुरगडटा म्हजो कांसो बरोन ओतता. जबाब. म्हजो गवंडी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूत बोलेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात. ओडचीत घरांत देवाच्या म्हजें ठिकाण सदां काल. जबाब. म्हजो गवंडी सर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. उद्गार. तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर म्हजी पवित्र सभा हांव बांदतलों आनी एमकोंडाची दारवंटे तिचेर जोयत वचचे नात. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. फिलिपाच्या शेजाराच्या प्रांतांत पावतो जेजून आपल्या शिसा कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण धरतात? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाण जोआंव बातिस्त, कोण कोण एलिजा, दुसरी कोण कोण जेरेमायस व प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, सिमोन, जोनासा पुता, तूं सुभागी,
कित्याक रक्त मासान न्हय पूण स्वर्गा आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हूण गे खडप, आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो, आनी तिचेर जैत व्हरूंक कोण लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. ज्या कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका स्वर्गार देव ना म्हणटलो, आनी ज्या कित्याक संवसारांत तूं हय म्हणशी ताका स्वर्गार देव हय म्हणटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. नेयाळ, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? नेयाळाक आदार. आमकां क्रिस्तांवांक आमचो जेजू एक महान आनी खाशेलो मुखेल सोयरो. ताची म्हायती आनी वळख आमकां पवित्र पुस्तकांत देवाच्या उतरांतल्यान मेळटा. आपल्या सांगाता आसलेल्या शिसांक ताची कितली वळख आसा ती तपासूंक जेजू तांकां प्रश्न करता. मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण धरतात, आनी जेजूक वेगवेगळे जबाब मेळटात. देवाचें उतर खोळायेन वाचून ताची समजणी घेवंक गरज आसा. जेजूच जिव्या देवाचो पूत म्हूण वळखून आनी मांडून घेवंक वावुरया. तो आयज आमचो थाराव जावन दी जिविताची वाट क्रिस्ती तत्वां प्रमाणें चलून सर्गीचे राजाच्यो चावयो जिखून घेवंक वावुरया.